ज्या वेळार हांव नुस्तेमारी मंत्री आशिल्लो त्या वेळार हांवें प्रामुख्यान खात्याक न्याय दिवपाचो यत्न केला। नुस्तें हो गोंयच्या जेवणाचो म्हत्वाचो घटक आसा। त्या वेळार किमान समान कार्यक्रमा अंतर्गत नुस्तें अनुदानीत दरान गोंयकारांक दिवपाक मंत्रिमंडळाची मान्यताय मेळिल्ली। मात ही येवजण मुखेलमंत्र्यान कित्याक भायर मारली काय म्हण प्रश्न आदले नुस्तेमारी मंत्री विनोद पालयेकारान केला। RDX को ब्युरो रिपोर्ट। आज महत्वाचो विषय आसा म्हणटा तो मच्छीमारी खात्याचेर। हांव ज्या वेळार मच्छीमारी मंत्री आशिल्लो आणि एक ज्या वेळार आमचे सरकार घडलें, एक सगळ्या पक्षांचे मेळून एक संमिश्र अशें सरकार आशिल्लें, तेन्नाचे मुख्यमंत्री बाब मनोहर पर्रीकर हांच्या लिडरशिपी खाला हे सरकार जालें आणि त्या सरकारा भितर एक आमी प्रमुख अशे घटक आशिल्ले फॉरवर्ड पक्षाचे आणि तातूंत भितर एक म्हत्वाची अशी आमी एक आमची जी जो मुद्दो आशिल्लो गोंयकारपणाचो आणि त्या मुद्द्याचेर आणि एक समान किमान कार्यक्रम या कार्यक्रमाचेर आधारित अशें एक सरकार त्या वेळार घडले गेले आणि हांव प्रामुख्यान एक म्हत्वाचे म्हजे कडेन जे विशय आशिल्ले, जे खाती आशिल्ली, तातूंत भितर मच्छीमारी खातें हें एक म्हत्वाचें अशें खातें आशिल्लें आणि ह्या मच्छीमारी खात्याच्या अंतर्गत हांवें ज्या वेळार हांव मंत्री आशिल्लो त्या वेळार एक प्रामाणीकपणान एक न्याय दिवपाचो प्रयत्न केलो। एक आमची जाहीरनाम्यान त्या वेळार आमी एक घोशणा दिल्ली की आमी गोंयकारांक एक जे गोंयचे प्रमुख अशें अन्न आसा तें अन्न म्हणटा तें शीत आनी कडी। नुस्तें म्हणटा तो एक म्हत्वाचो असो अन्नातलो घटक आसा, अन्नातलो एक जिन्नस आसा आणि त्या म्हत्वाच्या घटकाचेर, म्हत्वाच्या जिन्नसाचेर उलयता आसतना नुस्तें आमी गोंयकारांक एक अनुदानीत स्वरुपात दिवचें अशी एक म्हत्वाची त्या वेळार आमी घोशणा केल्ली, जाहीरनाम्यान आश्वासनां दिल्ली आणि त्या आश्वासनांचेर गोंयकारांनी आमकां भरपूर प्रतिसाद दिवन निवडून हाडले। फिशिंग कॉर्पोरेशन करता म्हणून जें आश्वासन गोंयकारांक दिल्लें एसेंब्लीच्या मार्फत ताका मुख्यमंत्र्यान हरताळ फासलो आणि 25 जुलय 2019 मुख्यमंत्र्यान ही फायल रिजेक्ट केली। ताका कारण ना, काय ना, रिजेक्टेड म्हणून त्या फायलीचेर रिमार्क आसा। तो तुमच्या माध्यमांतसून हांव गोंयच्या जनतेक सांगूंक सोदतां आणि हेचो एक बुलंदो असो आवाज संपूर्ण जनतेक पावचो अशी एक कळकळीची विनंती। नी आतां मागणी म्हणजे एक कित्याक बाबा रिजेक्टेड केल्या फायल, ती रिजेक्ट केल्या म्हणून आमी आतां जेन्ना गोंयकारांचें प्रमुख अन्न म्हणटा तें नुस्तें आणि तें अनुदानीत स्वरूप